आनीक बाब रॉक वाजतालो तेन्ना हांवूय ताच्या बरोबर वचोन रॉकी बरोबर केन्ना 1-2 नंबर वाजतालो तो म्हाका दितालो चान्स वाजपाक चड 1-2 नंबर तूं कर रे पूण प्रॅक्टिसाकूय वयतालो तेजे बरोबर आनी मागीर फाटीं एक बँडान जेन्ना एक ड्रम वाजपाचो एक लुगार खाली आसलो तेन्ना बँड लिडर बाब टोनी बाप्टिस्ता तेजे म्हाका जायते उपकार आसात ताणें म्हाका चान्स दिलो प्रोफेशनली स्टेजीर काजारांक डान्सांक वाजपाक तूं जाणा आसतलो एक नवो ड्रामर घेता आनीक तूं प्रोफेशनली वाजोवंक लोकां मदें बसता जाल्यार जायती प्रॅक्टीस करची पडटा आनीक ताणें जायतो आपलो वेळ आपल्या दुसऱ्या मेंबरांक घेवन म्हजे बरोबर म्हजे पासत पिड्यार केलो आनी म्हाका ऑन अ प्रोफेशनल स्टेज ताणें वाजपाक चान्स दिलो आनी आयज पासून हांव ताजे बरोबर वाजता आनी आमी जायते शो केले जायतीं काजारां वाजलीं जायत्यो सिल्वर जुबल्यो वाजल्यो जायते फेस्ताचे शो वाजले आनीक ड्रामिंगाक कारण कितें उलयतलो जाल्यार म्हजे आनी उपकार विसरूंक जायना बाब रॉकीचो आनी बाब टोनी बॅप्टिस्टाचो म्हटल्यार हांव एसटीडी टेलिफोन बूथ सोदतां सायबा बोगस हो एसटीडी सोदता दिसता हांव कमा होऱ्या बोत काय म्हण पाड अरे एसटीडी सोदपाक इतली पयस कितें वचपा जाय रे लागीं आमी रावचोय नोकिया मोबायल That's a very nice piece. Yes. I like it. But it's looking like a walkie-talkie, right? Yes, walkie. Yes, walkie. Actually, कोणा सांगपाचें म्हटल्यार मरे म्हाका म्हजे डार्लिंगाक फोन करूंक जाय. Yes. हांव म्हज्या व्हंकलेक फोन करूं. वय हेजें करूं जाता. पूण एक सांग तुका भायर तर तुका बील जायत जाल्यार 500 रुपया जाली न्ही हेजेर तुका 50 रुपीस डिस्काउंट ओनली यू हॅव टू पे 250. That's very nice. 250. Very good. ओके हांव म्हज्या मातशें व्हंकलेक फोन करता मेळतो नंबर तूं डायल करपाक गरज ना नंबर म्हणटा तो हांव डायले तुवें नंबर सांगपाचे नंबर हांवें चिड्डीवपाचे चिट्टा जाल्यार चिडून दी रे ताका चिड्ड्यो बरा बोत पाली मुगो तुका आवाज करून कोणाक चिड्डीवपा मेळपा ना सांग तुका चिड्ड्यो डायल मुगो तुगेले सांग तुका नंबर कितें तो सांगू हांव चिड्डीता तूं डायल करता वय हांव डायल करता हय 9 खरेंच फ्रांसीस बाब जेन्ना खंयचोय मनीस ताका ते कलेंत उमेद आसता उर्बा आसता मोग आसता तेन्ना हें सगळें जाता ताका पिराय लागना आयज आमी पळयतात भुरग्यांक आमी ल्हानूच आसतना संगितांत घालतात व्हड जाता ते संगितांत कीर पोपट कशी तयार जावन भायर सरतात पूण मनीस पिरायेन वाडलो म्हणून जें कितें शिकोवंक जाय तें शिकपान तो फाटीं उरना उमेद ताका मुखार व्हरत रावता आनी तेच भशेन तुजी उमेद तुका मुखार व्हरत रावली खरेंच जें कितें जिवितान उमेदीन जाता आनी बरें कॉन्सियसान कितें कोत्ता तें जातलें म्हणून विश्वास धरून तूं कोत्ता तें जायनासतना रावना आनी ह्यो ज्यो उमेदीन जाता त्यो वस्तू बुकांचेर वाचून वो इन्स्टिट्यूटान वचून शिंकोवन तितल्यो अश्यो जायना जे आवडीन मोगान कितें कोत्ता तें सदांच ताजो बरो फळ मेळटा हय फकत ताणें बँडानूच जावं काजरांत तियात्रूच वाजोवन तो वोगी रावंक ना आयजूय तो तें आपल्या घरांत आपल्या रुमांत तें वाजयता आनी आपल्या बरोबरच्या सांगात्यांक नाचयता फ्रांसीस बाब तुमच्या भितर तुमचे जे गूण आसात ते आमच्यांनी वाचून खबर जावचे नात कारण तुमच्या भितर कॉमेडी जावं एक्टींग जावं कांतारां जावं संगीत तेच भशेन आनिकूय जायते गूण आसात जे गूण दुसऱ्यांक तुमी आपणाशी ओडून हाडटात ह्या गुणांचेर हांव थोडे भोव जाणा जावंक सोदतां खेरीतपणी ह्या संगीताच्या मळार दुसऱ्यांक फ्रेंडशीप करप वो कोणाकूय ओडून हाडप हें व्हडलेंशें काम न्ही पूण म्हाका जेन्ना म्हणजे फ्रेंड बराबर आसता वो कितेंय कोत्ता तेन्ना सगळे एकवटान कोत्ता तेन्ना जायतें बरें लागता अशेंच आमी जावं कितें फंक्शन जालें कसलें फेस्त जालें वो केन्नाय क्रिसमस जालो न्यू इयर जालो जाल्यार आमचे संवय जावन आसा गोंयांत क्रिसमसाचें मीस जालें तर आमी खंय डान्साक वचपाचें नाचपाचें खावपाचें पिवपाचें जें
आमी गोंयांत कोत्ताले तीच आमी रीत आनी चाल हांगासर करपाक हांव फ्रेंडांक घेवन बराबर कोत्ता. सगळे आदर दितात आनी उडास कोत्तात. अरे बाबा क्रिसमस येवचो आसा, न्यू इयर येवचो आसा, कितें करया, चल एकठांय जावया. आमचे सगळे कांतोरिस्त आहा, बँड आहा, आमी वाजोवन आमी आमचो हांगासर क्रिसमस न्यू इयर सोंपयता. वा आनीक ही खुशालकाय एक वेगळी खुशालकाय. वेगळीच खुशालकाय. जी खुशालकाय सगळे एकठांय जावन कोत्ता ती आनीक खुशालकाय तुका आनी खंयची खुशालकाय लागना. जे सगळे मोगान एकठांय जावन जेन्ना हांव आमच्या घराचें कितें कोत्ता जाल्यार तें म्हजें अशें म्हूण कोण समजना. जें कितें कोत्तात आमी सगळे एकठांय जावन कोत्तात म्हूण समजतात. आनी क्रिसमस न्यू इयर जावन आसा सगळ्यांचोच. सो सगळे आपलीच पार्टी कशी एन्जॉय जातात. तो एक व्हडली खुशालकाय. खरेंच फ्रांसीस बाब, ही खुशालकाय एक वेगळी खुशालकाय आनी ह्या खुशालकायेचे उर्बेन आमी आमची नातालां सेलेब्रेट कोत्ता. आमी ती खुशालकायेन सारता. हें सगळें करता आसतना ह्या ओमनच्या गांवांत तितलें मेकळेपण आसना. तरी आसतना तुमी सारके गोंयांत आसलेले भशेन एक मेकळे कशें हें बरें वातावरण, हें बरें दोंगर, ह्या सैमाचो तुमी जायतो फायदो काडटा आसतनाच एक जो तुमचो GCO हो ग्रूप घडयला हाचो फुडार कसो कितें आसा? म्हाका दिसता GCO हो ग्रूप घडोवन जायतें बरें जालें. कारण हांगासर कितें एक कम्युनिटीचे खातीर कोत्तलो जाल्यार जायते आडखळ्यो आसतात. लायसन्स काडपाच्यो, वो कोणाकूय भायले आर्टिस्ट हाडटलो जाल्यार ताका विजा काडपाच्यो, ह्यो आडखळ्यो आमी करून जाणा. जायते फावटी आमी तियात्र हाडले, भायले आर्टिस्ट हाडले आनी लास्ट मिनट पासून आमकां गॅरंटी आसना बाबा हो शो जातलोच म्हणून. केन्नाय कोणाची विजा रिफ्यूज जाली जाल्यार ताका येवंक मेळना. पूण आतां गोवन कम्युनिटी होमान हो ग्रूप घडोवन आतां जे रजिस्टर्ड जाल्यार इंडियन सोशल क्लबाच्या अंडर गोवन विंग म्हणून हें जावन जायतें सोंपेपण जालें. कितेंय कोत्तलो जाल्यार कसलोय शो कोत्तलो जाल्यार एक तियात्र हाडटलो जाल्यार भायले आर्टिस्ट हाडटले जाल्यार गोवन कम्युनिटीच्या अंडर आमच्यांनी सोंपेपणी करपाक जाता. जे आमी इंडिविज्युअल गोंयकारां पासून कितें कोत्ताले ते जायतो तोकोस आनी कास्तीक घेवन कोत्ताले. पूण आतां गोवन कम्युनिटी आसून जायतें बरेंपण जालां आनी सोंपेपण जालां. हय फ्रांसीस बाब, तुमच्या लागीं उलयतना आनीक एक प्रस्नाचो म्हाका उगडास येता की ह्या ओमनच्या देसान तुमी कोणाक तरी केन्ना प्रमोट करपाचो प्रयत्न केला, कोणाक तरी नव्या कलाकाराक आदार दिवन मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केला? खरें सांगचें म्हटल्यार आमचे बाब पेरीचे तियात्रान आमी सदांच सोदताले जो कोणी नेवो आर्टिस्ट मातशे पासून कानार पडले अरे थोडें हूंय तरी काम केलां, कोणाक उमेद आसा, कोणाकूच केन्नाच ना म्हणूंक ना. उक्त्या मनान आनी बरेपणान ताका आमी चान्स दिला आनी जो कोणूय अशें करून मुखार आमचे आयलो जाल्यार ताका आमी उक्त्या मनान येवकार दिला. पळय, पूण तुका आयज जायतीं भुरगीं ह्या मस्कटच्या ह्या ओमनाच्या गांवांत, ओमनाच्या देसान जायतीं भुरगीं दिश्टी पडटात जी संगीतान जावं कांतारां म्हणोंक तांचेर तुजी नदर कशी कितें आसा? आतां जायतीं भुरगीं हांवें पयल्यान कालूच पासून शोवाक हांवें पयल्यान भुरगीं खूब स्मार्ट आसात. जायतें बरें गायप करतात, जायतें बरें डान्सींग करतात, स्टेज परफॉर्मन्स बरें आसा आनी तांकां हे कलान जायतो फुडार बरो आसा. तुमची कितें तरी येवजण आसतली की फुडाराक असल्या भुरग्यांक जावं कितें तरी एक बरो व्हडलो इव्हेंट ऑर्गनायज करून तांकां सहयोग दिवंक? खरें म्हटल्यार तातूंत आयजूच आमी सकाळीं उलयल्यात आमी एक म्युजिकल शो करपाक. जेन्ना आमी कोण प्रोफेशनल भायले हाडटा जाल्यार चड करून लोकल टॅलंट आसा तांकां स्टेजीर हाडून तांकां लोकांच्या मदें दाखोवपाक. हय, खरेंच तुमचे विचार एकदम बरे आसात. कारण आयज जे लोकल आसात ते लोकल क्रिश्चन कम्युनिटी जावं गोवन कम्युनिटी मदें जावं इगोर्जांतल्यान जायते भोव वावुरतात आसतले. थंय तुमचे अनुभव कशे कितें आसा? जायते जाण जेन्ना आमचे आतां चड करून इगोर्जेन म्हयन्याक 2 फावटी कोंकणींतल्यान मिस जाता तेन्नाय आमचे हांगासरलीं गोंयकार भाव भयणी वो मेंगलोरियन कोंकणी उलोवपी जे लोक हांगासर आसा ते सगळे एकठांय जावन कॉयर सिंगींग करता, वाचप करता आनी पाद्री कोंकणींतल्यान मीस सांगता आनी सगळे एकवटान बरे भाशेन सगळे गोंयकार जावं मेंगलोरियन ते दिसाक एकामेकाक मेवता. हांगासर व्हडली संदी म्हणल्यार एकामेकाक मेवपाची.
जायते ओमानाच्या कोणशांनी काम करतात पूण मिसाक आयले म्हणटच सगळे एकामेकाक मेवतात आनी हे उद्देशी सगल्यांची फ्रेंडशीपूय मातशी बरी उरता आनी आपलो टायमूय बरे भाशेन सादता. पळय म्हाका आनीक एक सांगशात की ओमनच्या देसान गोंयकारांचो एक व्हडलो मेळावो जावं गोंयकार चडशे खंयच्या खिणात आनी खंयच्या वेळार एकठांय जातात ते? चडशे गोंयकार एकठांय जातात फुटबॉलाच्या मैदानार. आतां गोवन कम्युनिटी जावं गोवन विंग आसा तांचो वर्साक एक तरी फुटबॉल टुर्नामेंट जाताच आनी हे फुटबॉल टुर्नामेंटाक चडशे गोंयकार एकठांय आसतात. दुसरें जेन्ना तियात्र जाता वा म्युजिकल शो जाता तेन्ना गोंयकार एकठांय आसतात आनी पूण चड करून फुटबॉलाच्या मैदानार हांव म्हणटा कित्याक हें फुटबॉलाच्या मैदानार हो टुर्नामेंट आख्खे दिसभर जाता सकाळीं तो सांजे पासून आनी सगळे गोंयकार थंयसर एकामेकाक मेवतात आनी बरे भाशेन आपलो दीस उर्बेन आनी खुशालकायेन सादतात. तुजे बरोबर ह्या पालकाचेर न्हेसलेले जे कलाकार आसात जावं ते ओमनचे जावं ते गोंयचे हांकां तूं कितें सांगूंक सोदता? कलाकारांक जे म्हजे बरोबर न्हेसताले तांकां हांव एकूच सांगूंक सोदतां जी कला तुमचे रगतान आसा ती केन्नाच विसरूं नाकात. सदांच तिका जिवी दवरूंक वावरात आनी जेन्ना जेन्ना सुयेग मेवता तेन्ना ही कला तुमी तुमचे लोकां मदें हाडात. खरेंच फ्रांसीस बाबाचे जे विचार आसात ते विचार ताच्या काळजांतल्यान भायर सरल्यात. हांव इतल्या पासतूच म्हणटा जे गूण ताच्या आंगांत आसात ते गूण ताणें तयार केल्यात. ताणें तो जाणा जावन ताणें त्या गुणांक वाव दिला, ताका चालना दिल्या आनी ते बरे भशेन ताणें पॉलिश करून आयज तो एक ड्रमरच न्हय पूण एक बरो एक मनीस ह्या गांवांत ओमनच्या देसांत एक बरो ताका एक वेगळे तरेचो रेस्पेद आनी मान ताणें मेळोवन घेवपाचो प्रयत्न केला. खरेंच तुमच्या विचाराक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुकाय देव बरें करूं तेवतन बाब. तुकाय देव बरें करूं. अशेंच ह्या विचारांनी ह्या आमचे गोंयचे भाव ह्या परदेसांत घुस्पलेले आसात आनी आपल्या विचारांचे दोंगर ताणें बांदल्यात. ह्या दोंगरांचो आमच्या गोंयकारांक जायतो फायदो जावं येता कारण अशे पद्दतीन तांची तुस्त करतात तितली थोडी कारण जो तांचो वाव तांच्या काळजांत आसा तो आमकां सॅल्यूट मारपा सारको आसा. तुमी आमच्या बरोबर रावले, जायती गजाली केल्यो त्या पासत हांव तुमकां सगळ्यांक प्रुडंट मिडियाच्या नांवान काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी माणका मते कार्यावळ हांगाच सोंपयता. सगळ्यांक तुमकां आदेवस. Africa. She talks like a lady from America. She shakes like a lady from Jamaica. She's a lady she's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She smiles like a lady from Britannia. She shines like a lady from Romania. She's sexy like a lady from España. And she's the lady that I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady from Goa. She's a lady I love.